पळय आमी सोरो जंक्शनाचेर आहा हांगा अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आहा. ऑलरेडी ट्रेंचिंग मारलेलें आनी काम सारकें जोरान तेंचें चालू आहा. आमी हांगा चॅक करपाक आमी प्रेझेंट रावल्या. सो बेजिकली जंक्शन बंद आसल्या कारणान बॉबी बार जंक्शन आहा पळय थंयच्यान तुका शिवोले वयतलो जाल्यार बेजिकली ते अंजुनाच्यान कोण नाजाल्यार कोण कालांगूटच्यान कोण येता पळय तेंच्यांनी बॉबी बारा कडल्यान लेफ्ट घेवन वागातोर पेट्रोल पंपा कडसून डायरेक्ट आमी डायरेक्शन सगळे बॅनर्स आनी बोर्ड्स मारलेले आहा. सो प्लस आमी स्टाफ डिप्लॉय केल्ले आहा. सो पेट्रोल पंपा कडसून तेंच्यांनी रायट मारले की तसोच रोड घेवन तुज्या बाद्यान हांगा वयर सरता तो त्या जंक्शनाचेर म्हटल्यार तुमकां शिवोले वचपाक. तशेंच शिवोलेच्यान कोण येता तांकां दोन ऑप्शन आहा. आयदर तूं शिवोलेच्यान येवन ह्या जंक्शनाच्या आयल्यान हांगा रायट मारून एक भितर रोड वयता तो वागातोर पेट्रोल पंपा कडेन भायर सरता. तशेंच हांगा लेफ्ट मारले की तुका विनायक रेस्टॉरंटा कडेन थंय भायर सरता. सो दोनूय ऑप्शन आहा. ओके. तशेंच आसगांवच्यान कोण येतले नाजाल्यार म्हापसाच्यान कोण येता पळय तेंच्यांनी विनायका कडल्यान येवपाचें ना. तेंच्यांनी डायरेक्ट तशेंच बॉबी बारा कडल्यान स्ट्रेट फुडें येवन सेम वागातोर पेट्रोल पंपा कडसून रायट घेवन नाजाल्यार हांगा सुद्दां इंटरनल एक रोड आहा पण जे कोणाक आयडिया ना तेंच्यांनी वागातोर पेट्रोल पंपा कडसून रायट मारून सेम ह्या रुटाक पावता. कितके दीस बंद आसतलो? आतां प्रोजेक्टेड आहा टायम 3 दीस पूण तेज्या पयलीं म्हाका दिसता जावपाक जाय कित्याक काम तेजें बरें जोरान चल्लेलें आहा. आनी आमी स्टाफूय डिप्लॉय केला. आमी रावंड द क्लॉक स्टाफ आमचे डिप्लॉय केल्ले आहा. प्लस आमी लोकांच्या सुविधा खातीर बॅनर लायल्ले आहा म्हणजे शोईंग खंयच्या डायरेक्शनान घेवपाचें तें म्हणजे खंय प्रोसीड जावपाक जाय तें. सर बाकीचे ट्रॅफिक कशें मॅनेज जाता कित्याक सद्या सिजन चालू आसा आनी 2 व्हिलर 4 व्हिलर ट्युरिस्ट जास्त प्रमाणान येता सो ते कशें चलयतात कितें करतात रस्तो ब्लॉक जाता सो ना आमी कितें आहा ह्या कामाक लागून स्पेशली आमी थोडे एडिशनल स्टाफूय मागयल्ले आहा कित्याक लोकांक इनकन्विनियन्स ना जावच्या कारणान आमचे जे रेगुलर डिप्लॉयमेंट आसता पळय ते पॉयंट धरून प्लस हे डिप्लॉयमेंटाक लागून आमी एडिशनल स्टाफ मागून मॅनेज करता. सो एटलिस्ट 3 दीस वयतले हेका हो प्रोजेक्टेड टायम जेई सर मातशें ब्रीफ करा की जेन्ना आतां सद्या काम अंडरग्रावंड केबलिंगाचें चालू आसा 33 kV सो जसं डेडलायन दिल्या 3 दीस सो कशें डेडलायन आमची बेरेस्तारा पर्यंत ना. वी वील ट्राय टू कंप्लीट इट बाय थर्सडे. जायत ना जाल्यार फ्रायडे जर मॉर्निंग गेले जाल्यार लेटस्ट बाय नून फ्रायडे नून पर्यंत आमी कंप्लीट करतले. आमी कमिटेड आहा आनी जें आमचें काम चालू आसा पळय ज्या स्पिडीन चालू आसा इट इज अहेड देन प्लॅन शेड्यूल. वी शूड कंप्लीट इट विदीन टायम. ओके. आनी एक मेसेज म्हणल्यार लोकांक खातीर एक 3 दिसां खातीर मातशें बेर करचें कित्याक हें काम आहा पळय जावपाकूच जाय आनी इट इज इम्पॉर्टंट काम तें फ्युचर प्लॅन करून काम घेतलेलें आहा. सो मातशें इनकन्विनियन्स जातले पूण तरी आमी स्टाफ डिप्लॉय केल्ले आहा लोकांक तितको इनकन्विनियन्स ना जावच्या कारणान. सर आफ्टर 6 कशें कितें मॅनेज करता चडशे लोक सांजचे टायम क्लबाक हेका तेका सनसेटाक येता तेंचे कशें कितें करता? पळय ह्या सायडीन वचपाक रोड जशें हांवें सांगलां पळय तशें ऑल्टरनेट रूट्स ओपन आसात. तशें आमचे स्टाफ आमी नॉर्मली आमचे डिप्लॉयमेंट 9:30 पर्यंत आहा आमी तेका लागून एडिशनल स्टाफ मागून आमी तेंचो टायमूय आमी वाडयल्लो आहा आनी लेट नायट पर्यंत स्टाफ दवरतले. येस सर.